सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या सेवा धर्माचो विशय गांवघरांतावन पयस आसलेल्यांक अदीक मोगान भिंगूंक आमची शिराव. गोंयांत जायतो लोक आपलो गांवघर सोडून पोटाक लागून आयल्यात. थोडीं आमचे घरांनी कामाक आसात, थोडीं वाव धोंद्यांत आदार दितात. जायतीं आमचे रस्ते घरां बांदतात. तर क्रिस्तांव कशीं, जेजूची पाटलावदारां कशीं असल्या सोवे आमची वागणूक आनी संबोन कसो जावचो हाचेर आयज आमी नियाळ करतल्यो. तर ह्या मिसा भेटींत सगळीं जीं गांवघर सोडून पयस गेल्यांत तांकां सुरक्षीत राख म्हूण आनी तांचें उदर पसोन जावचें म्हूण मागतना आमी गांवघरांतावन पयस आसलेल्यांक मानान लेखून आनी मोगान वेंगूंक आमची काळजां हुस्क्यान आनी मोगान बोर म्हूण जेजू लागीं ह्या पवित्र मिसा भेटींत आमी मागुया. प्रितीच्या भावां भयणांनो, आयच्या नव्यानाचो सेवा धर्म आमकां गांव घरांतावन पयस आसलेल्या भावां भयणांक अदीक मोगान लेखूंक आपयता. आनी जेजू आमकां म्हणटा, वाटसुऱ्यांक बिराड दिवचें. जायते फावटी हो बरो गूण आमच्या जिवितांत जिवंक आमी चुकलो. दयाळी कोरणी आमी करूंक ना. सगळ्या आमच्या पातकांचो ग्रास करुया. देवाचें बोगसणें आमकां सोदुया. सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पसत घेवन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमीन. Christ.
ह्या वेळार मारेक फुडें घालून तिचे विनवणेन आमची मागणी आमच्यो गोरजो देव आमकां दवरुया. केरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागतल्यो ऑझी आनी इवेत बारेटो तांच्या फॅमिली पासत तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. तेच भाशेन शेनोबी रोझेन दा कॉस्ता ल्हान सोपुल्लें भुरगें आपलो वाडदीस समोरून ताच्या जिविता पासत देवाक दिनवासतना ताचेर ताच्या फुडाराचेर देवाची बेळसांवां उतरेकुया. प्रार्थुया. सोरपोदवेदार देवा, भोवभाग्यवंत तांकवार मारेची शेका आमकां फावो केली देखून आमी संतोसता. हे मोगाला वयचे विनवणेन ह्या संवसारांत सोरवायटा विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागता आमच्या सुन्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकावयलें वाचप. मोइजेसा कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायेलाच्या सगळ्या भुरग्यांक एकठांय करून उलय आनी तांकां अशें सांग, पवित्र जायात, कारण हांव सर्वेस्पर तुमचो देव पवित्र. चोरू नाकात, एकामेकाक फोटी मारू नाकात आनी फटोवं नाकात. म्हजें नांव घेवन लोटीक सोपूत दिवं नाकात आनी अशें तुमच्या देवाचें नांव बश्टावूं नाकात. हांव सर्वेस्पर. तुज्या पेल्याक कसलेंच वायट करूं नाका व जबरदस्तीन ताचे कान घेवं नाका. वावराड्यांची मजुरी दुसरो सकाळपर्यान दवरूं नाका. बेऱ्याचेर शिराप घालूं नाका आनी कुड्ड्याचे वाटेर आडकोळ घालूं नाका. पूण तुज्या देवाचें भें दवर. हांव तो सर्वेस्पर. उणीद करून फावो नासलेले निर्णय दिवं नाकात. दुर्बलाच्या तोंडाक पळोवन उलोवं नाका व गिरेस्ताक फुसलावंक सोदूं नाका. पूण निती परमणे पेल्याची नीत कर. तुज्या लोकांचेर बोगलांटां घालूं नाका आनी कारणा विरेत पेल्याचे रगत मागूं नाका. हांव तो सर्वेस्पर. तुज्या भावाचो काळजांत द्वेष दवरूं नाका, पूण तुज्या पेल्याची चूक दाखोवन ताका शिटकाय. आनी अशें हें पातक तुज्या माथ्यार आसचें ना. सूद घेवं नाका आनी तुज्याच लोकांच्या भुरग्यांचो काळजांत राग घेवन रावूं नाका. तुजोच मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. हांव तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब. साईबाम, तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत. म्हणुया, साईबाम, तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराची सुमोट सर्व बरी, जिविताची गोटाय. सर्वेस्पराचे नेम सदांच खरें, नेमत्याची जानवाय. जबाब. साईबाम, तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो, काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराचो हुकूम स्पश्ट उजोळ, दोळ्यांचो उजवाड. जबाब.
सायबा तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत सर्वेस्पराची भक्ती भोव पवित्र सदां तोपपाची सर्वेस्पराचे निमणूय स्वताचे सगळे नेतीचे जबाब सायबा तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत म्हज्या तोंडांतली उतरां म्हज्या काळजाची चिंतनां तुका मानो सर्वेस्परान म्हज्या कळपा म्हज्या तारकां जबाब सायबा तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत उद्गार पळयात शुभ वेळ तो होच तारणांचो दीस तो होच सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं मातोवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेसू तुमचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कोडसरून गेलो आनी कानाचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उयेल मारली सायबा दाविदाच्या पुता मुशी काकलूत कोर मुशे दुवेक देवचार जबर पिडापीड दिता पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना आनी लागीं शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले तिका तो उपकार कोर आनी धाड ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता पूण ताणें परती पाडून म्हटलें म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडल्या शेल्या सोरी धाडला तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपोटली तिणें म्हटलें सायबा म्हाका पाव ताणें अशी जाप दिली गोरच्या भुरग्यांचें कान काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय तिणें म्हटलें खरें सायबा पूण आपल्या दोनयाच्या मेजा वेले दोनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटे खातात तेन्ना परती पाडून जेसून तिका म्हटलें आगे वोट तुजो बाबात तुका जाय तशें जावं आनी तिची दूख तेच घडयेर बरी जाली जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने मोगाच्या उशा बाबा ब्रिनो दुनिया देवाक दिनवास आनी मोहिमा दिवया ताणें आमकां ह्या पॅन्डेमिकान पर्यान ह्या दिसांनी आमच्या आस्कारीन रुजाय साबणीच्या नोवेनांनी वांटो घेवंक आनी देवाच्या उतरान आमची वाड जावं देवान आमकां किरीत हें देणें फावो केल्या खातीर देवाक वाखाणुया आनी देवाचें उतर जें आमी आयकलां आनी पाप सायबाची शिकवण मनान धरून आयचो विशय गांव घर
पयसतान आसलेल्यांक मोगान भिंगूंक आमचेशी राव. हो विश्वाचेर आमी नियाळ करुया. 13 वर्सांचें भुरगें बिहार गांवचें एका दिसा 8 वरांचेर पुलीस स्टेशनाचेर पावलें. भुरगें सगळेंच भियेलेलें, घाबरलेलें आनी कुयतान तरी तें धांवून आयलेलें. पुलिसीन पावले उपरांत ताचे लागीं विचार केलो. ताचे कुडीर मार आसलो. उज्याचो बूट ताच्या हाताक दिलोलो. भुरग्याचे रूप चुचुऱ्याचे दिसतालें. पुलिसीन ताचे लागीं गजाल केल्या उपरांत ह्या सुपुल्या भुरग्यान आपल्या जिविताची कथा सांगली. हे सुपुल्लें भुरगें पोरवोरी ह्या गांवांत कामाक आसलें. सुपुल्या भुरग्याक तें पळोवपाक आसलें आनी त्या घरांत फकत तिगूच मनशां जियेतालीं आनी तें चवथें. ह्या भुरग्याचो आवय बापूय, हो सुपुलो भुरगो आनी हें भुरगें. ह्या भुरग्याचे आवय बापूय फावो तें जेवण दिनासलीं, उपाशी दवरतालीं. आनी एका दिसा भुरग्यान बिस्कीट चोरून हाडल्यो. ते CCTV कॅमेराचेर सांपडलें. देखून ह्या सुपुल्या भुरग्याच्या आवयन ह्या भुरग्याक खूबच मारलें. आनी अशें भुरगें सोंसतालें त्या घरांत. एका दिसा संदी घेवन सकाळीं दार उक्तें मेवलें तशें तें पडून जिवाक भीक मागून त्या घरांतलें भायर सरलें. 13 वर्सांची पिराय. ताच्या आवयन बापायन दुडवांक लागून ह्या सुपुल्या भुरग्याक कामाक दवरलेलें. ह्या सुपुल्या भुरग्याचोच सांबाळ करूं. अशीं जायतीं सुपुलीं भुरगीं वाडलेलीं आसात जे आपले घर दार गांव सोडून येतात जायत्या कारणांक लागून. तांतलें एक कारण नोकरेचें. इश्टानो, ह्या मनशा सोबें आमची वागणूक कशी काय? ह्या आमच्याय काळार असलीं घरदार पयसतान आसतलीं बाबा भयणां दुसऱ्या गांवची आमच्याय वाड्यांत जियेतात. आमच्याय घरांत गोडेतीं कामाक आसात. आमच्या ऑफिसान गोडेतीं कामाक आसात. तांचे सोबें आमची वागणूक कसली काय? देवाची तोर लेवी शास्त्र ह्या पुस्तकांतलें 19 आनी 33 to 34 ह्यो वडीन अशें आमकां मेवता. सोर्बेस्पोद्यो इस्रायल पोरजेक सांगता, तुमचे मदें पोरको लोक जियेता तांकां तुमी तुमच्या इस्रायल पोरजे भाशेन मोगान वागोयात. उगडास दुराक सोर्बेस्पोद्यो सांगता, एका काळार तुमी परदेशी आसल्यात, तुमी दुसऱ्या गांवांत आसल्यात आनी तुमचो सांबाळ हांवें केल्लो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, हो सोर्बेस्पोद्यो इस्रायल पोरजेक सांगता, जशे भाशेन तुमी तुमच्या बाबा भयणां सोबें वागतात तशेंच ह्या पोरक्याय लोकां सोबें वागात. तांचे सोबें उनीत करूं नाकात, झगडीं झुजां करूं नाका, तांकां मानान लेखात, तांचो मोग करात. जाल्यार शुभ वर्तमानान आमकां ही कानाच्या गांवची वस्तोरी बोबो येली मारीत आयली जेजू सोरशें जेन्ना जेजू तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत पावलो. आनी कित्याक ती बोबो येली मारताली? आपले दुवेक बरी करूंक. पूण जेजू तिका कान दिना. आनी देखून शीस येवन जेजूक सांगतात, पळय
ती बोब वयली मारीत आसा कितें मागता ते तिका दी आनी धाड हे भाशेन ती आमकां बेजार करता. आनी जेजून आपल्या शिष्यांक सांगलें, हांव फकत आयलां इस्रायलाच्या सांडलोल्या शेळ्यांक सोदून काडूंक. अशी उतरां उलोवन जेजू खानाचे गांवचे वस्तुरे सगळे हे अंतर करता काय. इज ही मेकिंग सम डिफरन्स बिटवीन पीपल. सुरवातेक घडये सुपरफिशियल देवाचे उतर पडयल्या दिसत, पूण ना. जेजू तिचे सगळे कसलीच अंतर करिना, पूण जेजू रावता कितें तरी तिचे कडल्यान मागूंक घेवंक. आनी कितें जाय बाबाक ताचें देणें. जेन्ना जेजू सगळें कोणूय आयलो खंयच्याय गांवचो मागूंक आयलो तेन्ना जेजू पळयतालो बाबाक ताचें देणें. आनी जेन्ना हे वस्तुरी सगळें हे बाबाक ताचें देणें जेजून पळयलें, जेजून रोखडीच तिच्या गरजांक जेजू पावलो. तिचे दुवेक रोखडीच बरी गेली, थंयसरूच ती बरी जाली. मोगाच्या बाबा भयणी, देवाचें उतर आमच्या दोळ्या मुखार धरून जी आपले गांव घर पयस आसात ती तांकां आमी मोगान कित्याक भिंगोवची. पयले सुवातेर तांकां आमी मोगान भिंगोवंक गरज. कित्याक ह्या समेस्त बाबा भयणां सगळे देवाचो रूपकार आसा. दे आर ऑल क्रिएटेड अंडर द इमेज एंड लायकनेस ऑफ गॉड. देखून आमी सगळ्यांनी तांचे सगळे हे देवाचें रूपणे पडोवची गरज, रूपकार पडोवची गरज. द इमेज ऑफ गॉड. जी इमेज आमचे सगळे आसा हीच इमेज ह्याय बाबा भयणां सगळे आसा. देखून आमी तांकां मोगान वागोवंक गरज. कित्याक ती आमी आनी आमी सगळीं एकाच देवाची भुरगीं. तर तांकां आमी मोगान वागोवची गरज. दुसरे सुवातेर आमी मनशां तशीं ती मनशां. सो वी आर ह्युमन पर्सन्स. आनी म्हाका ह्युमन डिग्निटी आसा तशी तांकांय आसा. बिकॉज आमी तांकां मनान आनी मोगान भिंगोवंक जाय, कित्याक ती आमचे सारकी मनशां. सो मनशापण ओ मनशाळ जावप, टू uphold this human dignity, we need to care them, we need to love them. सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला की असली बाबा भयणां जी आपले गोडदार पयस जावन सोडून येतात, ती आमच्या गांवांत, आमच्या कुटुंबान, आमच्या ऑफिसांनी वावर करतात. आमी तांचे सगळें कशें वागतां काय. तांचो म्हयन्याच्या तांकां आमी जो पागार आमी सांगता तो दिता वो आमी उणो दिता काय. तांचे सगळें आमी ओनीत करता. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान जेजू सर्वेस्पर देव म्हणटात तांचे सगळें कसलीच ओनीत करिनाका. तो तांकां आमी तांची सुटी आसा तेन्ना सुटी दिता काय. जेन्ना ते आमचे कडेन मागतात भायर वचून आमी तांकां ही सत्या दिता काय. तांचे हक रायट्स आमी सांबाळटा काय. आयज देवाचें उतर आमकां सांगता अशेंच आमी करची गरज. कित्याक आयज आमचीच बाबा भयणां, म्हजीच आवय, म्हजोच बापूय, भाव भयणां आयज युकेच्या गांवांत कामाक गेल्यात, अमेरिकाच्या देशांत कामाक आसात, ऑस्ट्रेलिया, कुवेत, दुबय आनी जायत्या आमचोय आवडो तोच. जंय ती नोकरी करतात, जंय ती वावर करतात, तांचो पागार तांकां बेळार दिवंक, तांच्यो सुटयो तांकां दिवंक, तांचे रायट्स, तांचे हक सांबाळूंक. अशें तर आमी आमच्या गोरच्यांक आवडेता जाल्यार आमी आमच्या कुटुंबान, आमच्या घरांत वावर करतात, आमच्या वावराच्या जाग्यार वावर करतात, तांचे सगळें आमी अशेंच वागचें गरज. जें कितें आमी आमच्या मोगाच्यांक आवडेता तेंच आमी तांचे सगळें करची गरज. आमचो पाप साहेब बाजून फ्रांसीस अशें म्हणटा, जायतीं बाबा भयणां दे आर फोर्स्ड टू लीव देयर होमलँड
आमी हालींच अफगानिस्तान आतां थंयसर तालिबान आयलोलो आसा हो सरकार थंयसर लोक भिवून आपलें गोड दास सोडून आनी अशे जायते गांव आसात थंय जायत्या कारणांक लागून आपलो गांव सोडून वेतात आनी पापसा बी तशेंच म्हणटा आनी आमकां उगडास करता दूत जिसेक स्वप्नान दिश्टी पडून दुतान सांगलें जेजूक आनी ताच्या आवयक घे आनी आतांच्या आतां इजिप्ताक पडून वच ही वॉज फोर्स टू फ्ली आनी पाप साहेब आमकां सांगता असली बाबा भयणां तांकां फोर्सान आपलो देश सोडचो पडटा तसल्या बाबा भयणां सवें आमी मोगान वागून 4 वस्तूचो आमकां उगडास करता आमी कितें करुया तांचे सवें आनी पाप साहेब आमकां उलो मारून म्हणटा पुरे स्वातेर वी हॅव टू वेलकम देम तांकां बरो येवकार दिवची गरज दुसरे स्वातेर वी हॅव टू प्रोटेक्ट देम तांकां आमी सुरक्षीत सांबाळची गरज तिसरे स्वातेर वी हॅव टू प्रमोट देम तांचो पालो व तांकां पालो दिवची गरज आनी चवथे स्वातेर वी हॅव टू इंटिग्रेट देम तांकां आमी एकवटीत करपाक गरज आमचे बरोबर आमचे मोदें तांचो एकवट आमी करची गरज आनी अशे तरेन एक इन्क्लुसीव वातावरण सगळीं एक असलें वातावरण रचून हाडची गरज पृथ्वीच्या बाबा भयणो आमची गोरची भायल्या देशांत गेल्यान वावराक काम करून शिकपाक लागून अशी ही जी बाबा भयणां आपले गांव घर पयस जावन सोडून येतात तांचे गांव पयस आसलोल्यान ती तरी कसल्या गरजेक सांपडून ती येतात देखून आमी तांचे सवें माये मोगान वागची गरज जेन्ना आमीच असल्या बाबा भयणां सवें मोगान वागता तेन्ना देवाचो आशिर्वाद आमचेर आसा जसो जेजू म्हणटालो एक उदकाचो पेलो पासून गरजेक सांपडल्याक दीत जाल्यार ह्या बऱ्या कोन्याचें तुका इनाम मेळटलें आनी जें कितें तुमी म्हज्या ल्हान बाबा भयणांक करतात तेंच तुमी म्हाकाच करतात इश्टानो आज आमची शिकवण आमकां सांगता द वर्ल्ड हॅज बिकम अ विलेज हे ग्लोबलायझेशन हे मायग्रेशन हे अर्बनायझेशन बऱ्यो नोकऱ्यो सोडूंक आज आमी पळयता तरेचो लोक आयिल्लो आसा वी कांट स्टॉप दिस बट वी कॅन डेफिनेटली थिंक इन अ डिफरंट वे आमचें मन काळीज उक्तें करची गरज आसा आनी हें नवें जें आमी पळयता हें मायग्रेशन हें ग्लोबलायझेशन हें आमी आपणावची गरज ना तर बेस्तोच भेदभाव जातलो आनी जी आमी म्हणटा आपलें गोड दार पयस जावन आमचे सवें आसात कांय फावटी आमी पळयता तांचो फायदोय काडलेलो आमकां बरी ती बरी लागनात तांची न्हेसवण आमकां बरी लागना तांची भाशा आमकां सजमना तांची वागणूक आमकां बरी लागना तरी आसतना असल्या मनशांक आमी बेगोवची गरज आसा आयजचो विशय हेंच आमकां सांगता गांव घर पयस जावन आसलोल्यांक आमी मोगान बेगूंक हेंच करून जेजू आयज आमकां आपयता जेजूनय आपल्या जिवितांत सगळ्यांक एक सारकी वागयली हेंच तेणें आयच्या मिसान आमकां मागून घेतना होच जिवो जेजू ह्या आल्तराचेर येतलो ताचे हे भाग आमकां मेळटा ताका शेवूंक आमी असल्या मनशा सवें मोगान बेगूंक आमचेशी सदांच तूं राव सोम्यामू आयच्या मिसान आमी कोतकोत्यान मागुया
रावया. आनी वेळार आमची कांय मागणी मारेचे विनवणेन देवा मुखार दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या शेळ्या सोवे गोवळी कशें मुनियारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या जातींच्या देशांच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकिल्लें काळीज मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो व कसलेच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. गांव घर सोडून पोटाक लागून आयलोल्या सवे मुनीसपणान वागूंक आनी तांच्या हक्का खातीर आमी वावरूंक देवाचो आदार आमकां मागुया. कोविड-19 ह्या महामारींतली आख्या संवसाराक मेकळी कोर म्हूण आनी खास तरेन जायते मायग्रंट्स भाव भयणीची नोकरी ना जाल्या थोड्यांचो धंदो बंद पडला. तांकां फावो ती नोकरी मेळ्ळ्यार पुरो आनी वावर धंदो परत सुरू करूंक तांकां सवलत्यो मेळूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो आमच्या मनांत आशिल्ली सगळी मागणी देवा मुखार ओगेपणान दवरुया. सर्गीच्या बापा मारेक मान दिवन आमची मागणी आमी तुका उबारल्या. आमची खालती मागणी तूं आयकून घे आनी आमचे सगळे गरजो तूं पुरो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सगळे उबे रावया. म्हज्या भयणी बाबांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापा मानतात असलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मनेक आमच्या आयांक पयस सवेच्या आदारात सवेच पोर मागून घेवं. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारेक तावन जोडून घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें.
आपणे घेतिल्ल्या मनशा सुंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवार म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां बाळगुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत आंकवार मारेचो भक्तीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचें दिनवासनेचें गीत गावन तुजी खोंबाळाय आमी वाखाणटा. शेकांचे पृथ्वेचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता. सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजे लांबीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडविंडार मनीसकुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सुमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दळबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गाक. तांचे वाखाणणेक आमचेय थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोड. आपलेच खोशेन कोस मारून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पळी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातली पियेयात. ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सासणीक कराराचें रोगत. पातकांचें बोगसुणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारोतली. हे म्हज्या उगडासाक करात.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडो पुनर्जीवनपणाचो बरबोसो धरून नेल्यान ती आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसोरीत मुखामोर पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची ह्या दिसा बलिदानांत आपली मागणी घेवन एकठांय जाल्ल्याची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यवंत जुजे भाग्यवंत धरून दिता सांत जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्वंदर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून तांत शिकयल्लें प्रार्थन भावार्थान आमी उच्चारुया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बोडशिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कायलें पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आख्खांतांतली वाटाय कित्याक रासवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुन्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय म्हणजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सचयताय आनी राजवट चलयताय सासणेच्या सासनान सुन्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी असो आसा जेजू जाणें सगळ्या मनशांक एक सारको मान दिलो हो जेजू ह्या वेळार आमच्या काळजांत येता ताका शेव फुडें सरतात ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या तुवें म्हजे रुचे म्हाका पावना पूण जगात सुद्दां म्हाका भलायकी मेळची
उबी रावया. प्रार्थुया. कोंबाळे बापा, बागेंत अंकवार मारीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणाक दादोशी केल्या. देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. त्याच अंकवार मारेची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणान चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मातशें बसूया. मोगाळ बाबा भयणानो, आयज आमचे मदें आसलो यात्नीक भाव फादर जेरोम ड सिल्वा गांवांत पणजेचो आनी आमच्या रोसरी कॉलेजीचो वायस प्रिंसिपल. आयज तांचे मदें येवन आमकां वेळ दिवन देवाच्या उतराच्या उजवाडान आमच्या जिविताक ताणें संदेश दिला. कशे भाशेन गांव घरांत थावन पयस आसलेल्या सोबीत मोग आमी दाखोवंक जाय ते आमचे दोळे उगडल्यात. तर पादवीकाराच्या नांवान, सगळ्या यात्निकांच्या नांवान, सगळ्या आमच्या नावेलच्या फिरगोसकारांच्या नांवान ताका आमी शाबासकी दिता. ताची पासत आनी तो करतल्या बऱ्या वावरा खातीर आमी मागुया. आमचो कुंसारांचो वेळ दिसपट्टी सकाळीं 6:15 ते 9 वाजता आनी सांजे 4:30 ते 5:30 वाजता पर्यंत. भायर सरतना लूट करची न्ही. सवकासायेन भायर सरचें. ज्या गेटींतल्यान तुमी भितर सरल्यात त्या गेटींतल्यान परत वचचें न्ही. जी कोण म्हजे दावे वाटेन बसून आसात तांणी शिमितेरी सरशी आशिल्ल्या एक्झीट गेटांतल्यान भायर सरचें. जी कोण इगोर्जे फुडल्यान आनी म्हजे उजवे वाटेन बसून आसात तांणी पोस्टा वाटेन आशिल्ल्या एक्झीट गेटांतल्यान भायर सरचें. आमचे वॉलंटियर्स तुमकां दाखयतात ती सगळी मांडावळ तुमी सांबाळची. आमची फिरगोज तरणाटी आमच्या फिरगोजेचो कॅलेंडर विक्रेक घेवन आसात आनी ह्या कॅलेंडराचेर आमच्या नावेलच्या फिरगोजेची पुराय म्हायती आमकां वाचूंक आनी पळोवंक मेळटा. फकत 50 रुपया तो तुमी घेवचो, तुमच्या घरांनी लावचो आनी तुमच्या इश्टा मित्रांक, घरच्या सगळ्या शेजार सामाऱ्यांक वो सोयऱ्या दायऱ्यांक तुमी तो पाठोवचो. जोरीवाडो ही आमच्या वाड्यांतली फिरगोजकारांनी आयज कॅन्टीन घातलेलें आसा आनी थंयसर आमकां जायत्यो खावपाच्यो वस्तू मेळटा. तर तांकांय भेट दिवन तांचे सरचें वचून तुमी खावपाच्यो वस्तू घेवचो आनी आदार करचो. इगोर्जे भितर सायबिणीचे इमाजीक उमो घेवंक कोणेच फुडें सरचें न्हय. पयसूच जावन मान बागोवची. वो बायल्यान व्हडली इमाज आसा, पयसूच रावन मान बागोवन तिका नमान करचो. सगळ्यो SOP सांबाळची आनी डिस्टन्स दवरची. फाल्यां आयतार कपेलांनी मिसां जावची नात. तेच भाशेन आमचे इगोर्चे म्हणजे आमच्या कार्डिनल ग्रेशियस हॉलांत इंग्लिशींतल्यान मीस जातालें तेंवूय जावचें ना. 15 सोमार सकाळीं 9 वाजता सगळ्या सरकारी कारभाऱ्यांक व सरकारी कचेरींत वावुरतल्यांक, पंचायतांत काम करतल्यांक, दोतोरांक, नर्सींक आनी हेर कसलोय वावर धंदो करतल्यांक आमी मिसाची भेट भेटयतलीं. तर सगळ्यांनी हाजीर जावचें म्हूण आमची विनवणी. आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समस्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. रुजाय सायबिणीक मागणी. ए भोव पवित्र आंकवारी, भोव पवित्र त्रित्वेन
तुका सुरवातेक तावन जेजूची आवय जावंक वेंचून काडली. तुका देव पूत मनीस जालो त्या घोडेक आनी त्या उपरांत ताका 9 म्हयने तुज्या कुसव्यांत सांबाळलो तेन्ना भोगलो तो संतोश हांव आतां नियाळटां. म्हज्या मागणेच्या खतखत्यान हांव खरेंच ही खुशालकाय आनी हो संतोश चडूंक आनी वाडूंक सोदतां. देवाची खोशी जाल्यार हांव ह्या नव्यानांत मागतां ते उपकार म्हाका मेळोशें कोर. ना तर म्हाका गरज ती कृपा मागून घे. हे वेळार मुसाय सायबिणीचे विनवणेन तुका गरज तें देवा लागीं माग. ए देवाची माये, हे म्हजें नोमान तुका गाब्रियल बोडव्यान केल्ल्या नोमाना सांगाती मानून घे. नोमान कुरपेन बोल्लोली. हे म्हजें नोमान तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी धाकटी मोतयां जावं म्हूण हांव उतरेकतां. हे संस्थळ्यांचे बुजवणदारे देवाचो पूत मनीस जालो तेन्ना तुका संतोश भोगलो. त्याच संतोशान हांव मागतां तो उपकार म्हाका मेळून घे. ह्या पासत हांव सगळ्यो म्हज्यो तुज्या अनुदा खातीर केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयतां. हांव तुजे कडेन खतखत्यान मागतां, ज्या खतखत्यान तुजें काळीज जेजूच्या मोगान नासतालें. म्हजी खावती मागणी आयकून घे आनी म्हजे मागलेले उपकार म्हाका मेळय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सगळीं बरोबर मारीक उलो करून म्हणुया. निमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर जिताय आसा, उस्त्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माये, आम पापियां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमीन.